नमस्कार मित्रों, हाँ शैलेंद्र बिलिंगकर, पणजे मिरामार हंगा आसा। आनी ये फाटल्यान जो बोर्ड जो दिसता ये बाबूश मंसोराथाचे हॉटेल। बाबूश मंसोरा तो फाटली दोन वर्सां पणजेचो आमदार। ह्या आमदारान कांयच करूंक ना पणजेकारां खातीर। पणजेचे रस्ते, पणजेची ड्रेनेज सिस्टम, पणजेच्यो बाकीचे इश्यूज जे आसा हाणें आपले इलेक्शन मॅनिफेस्टोन राविल्लो काँग्रेसीचेर। आनी 10 जाणांक घेवन गोवा बीजेपीन गेला आतां। आनी दीस पर्सन हॅज नो बॅकग्राउंड ऑफ बीजेपी एट ऑल। वो काँग्रेस मुळाचो मनीस, वो बिल्डर डेवलपर असल्या मानसिकतेचो मनीस हो। आनी 100 फ्लॅट, 200 फ्लॅट कितें जी कन्स्ट्रक्शनां जीं येतात तातूंत आपलो 10% 20% शेअर अशा मानसिकतेचो जमीन गिळपी आमदार हो। आनी कांयच केलां ना फाटलीं 2 वर्सां। फाटलें तुमी पळयतलें आनी एक क्रॅसेंट हॉटेल जें आसा हें बाबूश मंसोराथाचें। देर इज सो मच ऑफ डायकॉटॉमी इन दीज फ्रॉड्स लायव्ह। म्हणजे आमदारान कितें तरी आपलें दवरूंक जाय मरे। देर इज सो मच ऑफ डायकॉटॉमी, म्हणजे उलयता एक करता एक। पणजेकारांक कांयच दिलें ना आनी पणजेकार कशें हाका बळी पडले काय म्हणून बाबूश मंसोराथाक। आमकां बाबूश मंसोराथान आश्वासन दिल्लें की 100 दिसांनी हो ऑफशोर कझिनोज जे आसा ते काडून उडयतलो म्हणून। एक इंच सुद्दां ऑफशोर कझिनो हालूंक ना। आय एम इन फ्रंट ऑफ हीज 2 हॉटेल्स। आनी पणजेचे रस्ते कुत्र्याच्या लायकीचे जाल्या। अफगाणिस्तानांत सुद्दां बरे रस्ते आसताले। इतली हालत केल्या ह्या मनशान पणजेकारांची। आनी 100 दिसांनी कझिनो काडटलो म्हणजे खंय काडटलो? म्हणजे हाव अ पर्सन वेन ही इज टेस्टेड ऑन द पोझिशन ऑफ पावर। बाबूश मंसोराथ इज द बिगेस्ट एग्जाम्पल ऑफ दॅट। ह्या हॉटेलांनी दोनूय बाबूशाच्या हे सगळे ऑफशोर कझिनो माफियाज जे आसा तांचे स्टाफ रावतात। आनी हांगा येवन गॅमलिंग करून गोंयचे नांव पिड्ड्यार करपी बाबूश मंसोराथ इज हाउसिंग देम इन वरांडा दो मार एंड हॉटेल क्रेसेंट ऑल्सो। त्यामुळे पणजेकारांनो कोणाक जे निवडून दिता, मनोहर पर्रीकाराची लिगसी आसा मरे तुमकां, हे कितें चल्लां काय म्हणून पणजेन। सो पणजेकारांक सद्बुद्धी मेळूं। गोंयच्या राजकारणांक एकंदरीत जे मूल्य आनी वेल्यूज आनी इश्यूजाचे राजकारण आशिल्ले गोंयचे, ते गडूळ करपी, पॉल्यूट करपी मनीस म्हणजे बाबूश मंसोराथ। पणजेकारांक देवान सद्बुद्धी दिवं, महालक्ष्मी देवीन सद्बुद्धी दिवं अशी प्रार्थना करता। आनी ह्या फावटी मात बाबूश मंसोराथाक निवडून हाडलो जाल्यार पणजेकारांचे एकंदरीत भट्टण जे आसा म्हणजे तालिगांवांत तो प्रत्येक हाका कॉम्प्लेक्साक बिल्डरांच्या परमिशनां दिता। आनी तातूंत 10-10% 20-20% ताका एक एक फ्लोर, 2-2 फ्लोर बिल्डरांक दिवचे पडटात। अशा प्रकारची परिस्थिती पणजेकारांचेर येतली हे पणजेकारांक कळ्ळ्यार पुरो। आनी हो 100 दिसांनी कझिनो जो काडपाचो आशिल्लो ताणें आपली दोनूय हॉटेलां कझिनो स्टाफाक भाड्याक घातल्या। आनी ही सर्वायवींग ऑन दॅट असल्या कास्ताचे पॉलिटिशियन, असल्या कास्ताचो आमदार हो। धन्यवाद।